म्हजें नांव ओफिलिया डिसोजा, हांव गांवांत पानिरची। आज हांगासर म्हज्या जिवितांत जाल्लें एक व्हडलें आजाप म्हणून सांगूंकच हांव संतोश पावता। म्हाका फेब्रुवारींत एक फावटी पोटांत दूख उठली, हांव डॉक्टरा कुशीन गेली, मागीर थंय म्हाका स्कॅनिंग आनी पुरो केलें आनी नॉर्मल आसा, युरीन इन्फेक्शन मात्र आनी किडनी गेलें इन्फेक्शन आसा म्हूण सांगलें। आनी उपरांत एक सिस्ट आसा पोटांत, पूण तें कांय जावचें ना, तें इन्फेक्शन आसले वरवीं आसा जावंक पुरो म्हणलें। जालें मागीर हांव डिस्चार्ज जावन घरा गेली, 10 दीस उपरांत परत्यान आयली, शुगर आनी पुरो हाय आसलें पयलें, मागीर इल्लें नॉर्मलाक आयलें, मागीर परत्यान 10 दीस उपरांत टेस्टाक येताना नॉर्मल आसली, हुशार आसली। वचून एक हप्तो जाताना परत्यान म्हाका दूख उठली, ताप आयलो। त्या टायमार म्हाका मस्त परत्यान एडमीट जाली, एडमीट जाताना मस्त पोटान दूख म्हळ्यार म्हाका खंयचे वखद दिल्यारय लागनातलें, खंयचे वखद दिल्यार खंयचे कितलें इंजेक्शन दिलें हाय पावराचें घालून जाल्यारय रावनातलें। 4 दीस म्हणसर त्या वेळार म्हज्या भयण्यांनी आनी तशेंच म्हजी मावशी आसा डोरीस कुवेल्लो, ती आनी सगळ्यांनी सांगलें तूं कांय भिये नाका, आमी देवा कडेन मागया, आमी कांय जायना तुका म्हूण। मागीर परत्यान स्कॅन करतना परत्यान मस्त कॉम्प्लिकेशन आसात म्हूण सांगून डॉक्टरांनी सांगलें। म्हाका तांणी उलयतना कळ्ळें, पूण घरच्यां कडेन कोणेंच तांणी डॉक्टरांनी सांगूना। पूण तो रिपोर्ट डोरीस मावशीच्या नातीन पळोवन तांचे कडेन सांगलां अशें मस्त हें आसा, भियाची गजाल तिची, मस्त डेंजर आसा म्हूण। मागीर परत्यान म्हाका 1-2-3 दिसां उपरांत परत्यान तांणी हें ताप आसतना परत्यान तांणी बायोप्सी करूंक हें केलें। त्या वेळार हांवें सगळो वेळ मागलें एकच हें, हांव त्या हॉस्पिटलांत न्हिदोन आसतना हांव कितलें लढोन आसल्यार हांव सांगून आसलें एकच कीर्तन 121 तेंच सांगून आसली, आनी मावशेन म्हाका दिल्लें उतार इसाया 41, इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप 41 तातूंत 10वें वाक्य सांगलें म्हाका, भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हजें जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा म्हूण। तेंच हांव म्हज्या मोबायलार बायबलाचें हें आसलें पळोवन हांव तातूंत पळोवन म्हाका तांच्या वेळार हांव तें वाचून आसली। आनी एक 43 वाक्य 2, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो, न्हंयांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय, उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात। हें उतार हांव केदाळे वाचून आसली, पूण म्हाका मागणें करूंक जायनातलें जाल्यार म्हज्या मतींत हांव त्या दुखीच्या वेळार हांव सांगूनच आसली। ते इसायाचें कीर्तन 121 म्हज्या तोंडांत केदाळे आसतलें, हांव सदांय सांगून आसलें, देखून म्हाका तें येतलें जाल्यार त्या दुखीच्या वेळार म्हाका सुकतलें। हांव तें बायोप्सी करूंक ताणें हें करतानाय हांव तेंच सांगून आसली। अशें आसतना आजा भितर तो रिपोर्ट आयलो, नेगेटीव आयलो, कांय प्रॉब्लेम ना, बरी आसा, ते ओन्ली युरीन इन्फेक्शन। हें म्हज्या हातून जेजून केल्लें वर्तें आजा पुत म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावतां। अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाप तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू। म्हजे खातीर मागली म्हज्या कुटुंबाची, सर म्हज्या कुटुंबाची, म्हज्या बापूची भुरगीं, म्हज्या भयणी भाव भयणी सगळ्यांनी मागलां, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी अशेंच म्हजें म्हाका आनी कालच्या दिसा म्हाका जोर दूख आसली सायड, आनी म्हाका 1 घंटो चड बसूंक जायना, पूण हांव आज सकाळीं 10 वरां आयल्या, येदोळ म्हाका कांय दूख ना, मस्त हांव हॅप्पी आसा आनी मस्त म्हाका बरेंपण दिसता। आनी हांव हांगा मागण्यांक येवना, फस्ट टायम येवचें हांगा, पयलें कार्नाड आसतना आयिल्लीं 1-2 फावटी कोण आयल्या, मागीर हांव युट्यूबार पळोवनूच आसता जेरी फादराबाचें मागणें, आनी मीस आनी पुरो पळोवनूच आसता फ्री आसतना। देखून हांव आज देवाक अर्गां दितां, आनी हांगासर येवंक म्हाका फावो केल्ल्याक हांव परत्यान देवाक म्हजी महिमा पटयतां। देव बरें करूं।